आसा परत एकदा। आणि तुमकां खबर आसा आमी तुमकां फाटल्या वेळार सांगलेले की एक ल्हान भुरगो 4.5 वर्साचो शेणलोलो आसा आनी हो तेजो बापूय सूरज डायरेक्ट हांगा आमकां आझाद मैदान येवन आपलो भुरगो शेणलो, किडनॅपिंग जाला, म्हज्या भुरग्याक कोणें गायब केला अशें म्हणून सांगलेले। आनी आज आमी त्या जाग्यार येयल्या ज्या जाग्या वरसून भुरगो तो आसा तो गायब जाल्लो आसा। ही तेजी आवय आसा आणि आवय सांगतली तुमकां 2 मिनटां। आप अपना पहले नाम बताओ। मेरा नाम विनीता खंडन है। मेरा बच्चा गुम हुआ है 11 दिसंबर को हुआ था। हम सुबह लेके आए थे, मेरा पति के साथ लेके आए थे, इधर चोर के गए थे, शाम को देख रहे तो नहीं मिला। आपका गांव कौन सा है? झारखंड है। इधर हम लोग बामुली में रहते हैं। मेरा 2 साल हो गए इधर आने। 2 साल हुआ काम करते हैं? 2 बच्चा है, गांव में बेटी है, इधर बेटा है, गुम हो गया। आता तुमकां खबर आसा 11 डिसेंबराक यांचो भुरगो गायब जाल्लो ह्या जाग्यार वचून। हे आमच्या फाटल्यान दिसता ती बालवाडी आसा, हांगा कंपनी आसा, ते फाटल्यान कॉलेज आसा आणि हांगा हे हॉटेलाचें काम करता। हांगा काय न्हू म्हटल्यार 200-300 कामगार आसात। त्या कामगारांक लागून एज पर सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटा प्रमाणे कामगाराचे भुरगे जे असता तांकां सांबाळपाक कोणाक तरी NGO सांगचे हाडटा आनी ती सांबाळ आनी त्या पद्दतीन हांगा काम केल्लें आसा। हे हांगासर हॉस्टेल कशें म्हणजे तांकां भुरग्यांक हांगा भितर बसोवप, तेंच्या आवयान येवन मागीर दनपारचें तांकां जेवण दिवप असलें सगळें करपाक ते कायद्यान जर केल्लें आसा। पण हांगा एक कॅमेरा बसोवंक ना। हांगा जर एक कॅमेरा बसयलो जाल्यार तो भुरगो कोण घेवन गेलो हें मातशें कळटलें आसलें। तुमकां खबर आसा सगळीं इतल्या ह्या आवाजान गडबडीन तुमी पळयता इतले गडबडीन इतले लोक हांगासर रावता आसतना अशा जाग्या वरसून भुरगो गेलो म्हणून दुख्ख दिसता। आमी मागणी केल्ले तेन्ना की हो भुरगो जर कोणाक तसो दिसत खंय दिसत जावं कोणें व्हेला जायत आपल्याक दवरपाक जाल्यार खंय तरी भीक मागपाक ताका व्हेला जायत जाल्यार खंय दिसत जाल्यार काम म्हणजे पुलिसाक कंप्लेन करपाची, 112 कॉल करून सांगपाचें, नाल्यार पणजे पुलीस स्टेशनार सांगपाचें, ना जाल्यार आक्षी पुलीस स्टेशनार सांगपाचें। ह्या भुरग्याच्या किडनॅपिंगाक लागून आमचो सुदेश नायक जो DYSP आहा तेणें मागीर अनंत गांवकार आक्षी पुलीस स्टेशनाचो PI स्वप्नील नायक, मागीर तो ऋषिकेश रायकर म्हणून आसा, तो IO आसा, तेणें सुद्दां खूब आमी हांगासर येवन प्रत्यक्षान हे सगळे तुमी पळयले हे सगळे हे अशें हांगासर हे दाखयल्या तुमकां आमी की हे सगळे तांकां बांदले हे कामगार लोकांक लागून बांदलेले आहा। हांगा एक वॉचमॅन सुद्दां आसता आनी जेन्ना भुरगो हांगासून गायब जालो त्या वेळार हो वॉचमॅन आपूण मुतोंक गेलो, कोणें ते ताका ट्रीट केलें कितें केलें म्हणून खबर ना आनी तो भुरगो हांगासून खरोच वेलो। बरी दुख्खाची गजाल आसा, अशें काम करता ते गलबल्ल्या जाग्यार भुरगो वचप म्हणजे खरेंच वायट दिसता। आनी आमच्यो मागण्यो आसा हो भुरगो खंय भीक मागतना दिसलो जावं कोणागेर आसा म्हणून तुमकां कळत जाल्यार तेंच्या आवय बापायक एक आदार करा, कित्याक भुरग्याक ना जावप, भुरगें नासतना लोक कितले त्रासी आसा आनी भुरग्याचो जल्म दिल्या उपरांत तो भुरगो ना जावप कितलें दुख्ख दिसता। आमी लास्ट टायमार येयले तेन्ना आमी हांगासरल्या सुपरवायझराक सांगलेलें की हांगा एक कॅमेरा बसय म्हणून। हे तेंच्यांनी बरें केलां बालवाडी दवरून हांगा म्हणजे भुरग्यांक कामगाराच्या भुरग्यांक हें करपाक। पण एक वायट आसा हांगासर एक कॅमेरा जर हांगा बरो आसलेलो, एक कॅमेरा जर दवरलेलो हेंच्यांनी खंय तरी त्या बिल्डिंगेर नाल्यार एक झाडाक बांदून ती भुरगीं आसा ती इतल्या गलबल्याच्या हेच्यान सुद्दां भुरग्यांक कितें जाय अशें म्हणून एक जर कॅमेरा बसयल्लो जाल्यार सोने पे सुवागा जातलें आसलें। आज कितलो प्रयत्न करता हांगा रस्त्यार खंयच कॅमेरा ना आनी ती भुरग्याची कोणें व्हेलें कितें व्हेलें आनी ज्या मोटरसायकलीसून व्हेला तो मातसो खंयच्या तरी एका कॅमेरान तो दिश्टी पडल्या भशेन जालो। ती मोटरसायकल पुलिसान व्हरोन आपल्या पुलीस स्टेशनार दवरल्या। पुलिसांनी इतलें सुद्दां केलें की कोणाक कोणाक दुबाव आसा तेंचो बँक अकाउंट पळय, तेंचे कॉल डिटेल पळयले, सगळ्या बाबतीन काम आसा। स्वप्नील जाल्यार ऋषिकेश तो रायकर आसा जावं आमचो PI अनंत गांवकर आसा, हे लोक सगळे लोक जुटलेले आसा त्या कामाक लागून। पण आमचें कर्तव्य आसा आमकां जर अशें कितें दिसता जाय जाल्यार आमी तें सांगोंक जाय आनी दाखोवपाक जाय की खंय हो भुरगो आसा। मागता आमी देवा कडेन की तो भुरगो मेळपाक जाय। हांव पब्लिका कडेन सुद्दां डिमांड करता असो भुरगो जर हो मुद्दम तुमकां दाखयता पळया, त्या भुरग्या 4.5 वर्साचो भुरगो कोणें तरी घेवन व्हेला आनी ताका तुमकां सांगता
वायट दिसता आणि ते गोंयांतसून जाले आणि बांबोळी गांवांत जाले म्हणून अशें दिसता. आतां तुमकां खबर आसा भुरग्यांचो तुमी आवाज पळयता ह्या जाग्यार अशे कामगाराचे भुरगे दवरता पण टिचरीन त्या दिसा एक चूक केली की ती 5:30 वाजेपर्यंत तिणी रावपाक जाय आसली, ती रावोंक ना. ती 4:30 आपले कितें काम असलें म्हणून गेले. आतां खरें म्हणटा जाल्यार हेंच्यांनी सगळे जे कंपनीज हांगासर म्हणजे बिल्डींग बांदपाचे ज्यो म्हणजे कॉलेज करता कोण हॉटेल करता त्या लोकांनी न्ही 6 वाजेपर्यंत तरी ते टिचरीक दवरपाक जाय जेणे करून तेंचे भुरगे म्हणजे पेरंट्साचे भुरगे जो पर्यंत ते व्हराना तो पर्यंत तरी तेंची देखरेख घेवप चड गरजेचें आहा. ते लोक परदेशी आहा हांगा कामाक लागून येयल्ले आहा आनी तेंच्या भुरग्याचो किडनॅप जावप हे दुखाची गजाल आसा आनी हे आमच्या गोंयांत जाता म्हणूनच आमकां चड दूख लागता. म्हजें मागणें आसा परत एकदां देवा कडेन बी आनी लोकां कडेन बी हो भुरगो जर तुमकां खंय दिसता जाल्यार मातशें कळयात. नमस्कार, मैं सागर कुंडा। तो मेरा बच्चा 11 तारीख दिसंबर को सुबह